सोगली उबी रावया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. Santa
করি আমি পরদেশী। সান্তান আমোদ করি আমি পরদেশী। সান্তান আমোদ করি আমি পরদেশী। সান্তান আমোদ
6, page 20. प्रतीच्या मोच्या भयणी भावानो, आयज त्रिदुमाचो पयलो दीस. भाग्योथानाची परब समोरुमतना आमी केरीत भाशेन मागण्याची रीत घोरांनी धाडून वेगवेगळे विशय घेवन हे परबेक आमी तयार जाल्या. आनी आयज त्रिदुमाचे पयल्या दिसाक ही मिसाची भेट आमी भेटयता. मोगाचे भावा भयणांनो, हे पयल्या दिसाक इंतेसांव ह्या दिसाक ह्या मिसाक म्हजेच कुटुंबाचे म्हजे पुर्वजांनी आमच्या घरांत बागयोंत आनाचें देवस्थान सुरू केलें. दर वर्साक 9 दीस नोवेना करतात. जाल्यार हे मीस भेटयता म्हजे माशेन म्हजो भाव झेवियर लुईस आनी ताची गोरकान परपेच्युअल लुईस, सुर्गेस भाव ताची गोरकान डायना लुईस, म्हजी भयण सोकोरिना तिची फामील आनी लिना म्हजी भयण आनी तिची फामील. हे इंतेसांक ह्या म्हज्या कुटुंबा पासत आमी केरीत भाशेन मागुया. आनी तशेंच दर एका आमचे 7 आनाचे फिरगोज आगोंडा दर एका गोराबे पासत आमी मागचें. आनी केरीत भाशेन आयज मांडावळ करतली हे आयचे जोमे तांचे पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्याची येशू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. विशय आमचे श्री रावण सोम्या बायगोन आना भाशेन आमकांय भावार्थाची आनी कुरपेची कोर. मोगाल भाव भयणीनो, भावार्थ मोग आनी बोरवासो हे दैवीक शिगोण सांतानाच्या जिवितान आनी तिच्या गोराब्यान दिसून येतात. लोकांचे खेण्यो तिचे कानार सादताल्यो. देवाचो शिराप पडलोली वस्तोरी. तुज्या पातकांक लागून तुका भुरगें बाळना. बायगोत आना हे सोंसणिकायेन सोंसताली आनी देवाच्या भावार्थान जेयताली. तिचो भावार्थ पडून देव तिका आशिर्वादान भोगता. भुरग्याचें देणें फावो कोता. तोच देव तिका आपल्या पुताची क्षमाय कोता. आमी भावार्थाची जावन बायगोन आना भाशेन देवाचे कृपेन भोवलोली जावन देवाच्या मोगा खातीर आमकांय केंटोल्यांक मोगान सोंसुया. हेच देणें हे मिसा भेटेन मागुया.
म्हज्या भावा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखुया आनी हे प्राचीत रितीन आमी भाग घेवया. देव मंदिर. मोगला बापा, बागयोत आनंद आपणाक भुरगें ना म्हूण भावात सोडूंक नासलो. देव मंदीर सोडूंक नासलें. तुजे सोवें ती रडोन मागोत रावली. आमी तुजे लागीं जायते उपकार मागता आनी जेन्ना आमकां ते मेळोनात तेन्ना आमी तुजेर दवरलेलो बावाड सोडटा. इगोर्जेंत येवचें बंद जाता. मागणें करचें नात म्हूण निचो करता. भाग्यवंत आनाचे हे त्रिदुमेच्या पयल्या दिसाक बोगसणें मागता. आमकां बोगोस दोनया. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र. तुजे विणे बरो म्हणलोलो कोणूच ना. भाग्यवंत आनाची विनवतीन तुजे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर. तुज्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुजे मोहिमेंत स्वर्गार आमकां वांटो दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सिल्यो नगरांत जेवले खावल्या उपरांत आना थंयसरली उठली. सोर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दारार एली बसोन आसलो. तेन्ना सगळींच कोंतीबरीत जावन ती दुकां गळोवन आना सोर्वेस्पराक परतीपाळ करूंक लागली. आनी अशें तिणें एक आंगवण केली. दोलबारांच्या सोर्वेस्परा, तुजे चाकोन्नीचे चोडफोडे पळोवन तिचो उगडास करताय आनी तिचेर विसोर घालिना जाल्यार, पूण तुज्या चाकोन्नीची एक पूत जल्मोसो करशी जाल्यार हांव तुका आख्खें ताच्या जिवितांत सोर्वेस्पराची भेटयतली आनी केन्नाच ताच्या माथ्याक वांकोर लावंक दिवची ना. सोर्वेस्पराच्या म्हऱ्यांत ती अशी वेळ प्रार्थना करीत आसतना एली तिच्या तोंडाक पळयतालो. आना एकदम लुवान उलयताली. तिचे ओंठ हालताले, पूण
उतरां आयकूंक येनासलीं देखून तिका ती पियेल्लीशी दिसली आनी ताणें तिका म्हटलें, कितलो वेळ म्हूण तूं असल्या पियेल्ल्या बेसार रावतली? तुजो सोरो तूं सोड. पूण आनान जबाब दिलो, ना सायबा, हांव एक दुखी खोतीक सांपडलोली बायल. हांव सोरो ना म्हूण कसलेंच येर पिवण चाकोंक ना. पूण म्हजें काळजाक भोगता तें हांव सोर्वेस्पराक सांगलां. हांव एक कसली होलकी बायल म्हूण धरिनाका. हो सगलो वेळ हांव खोती हुस्क्यांनी भरलोले काळजांत थावन उलयलां. तेन्ना एलीन म्हणलें, शांतीन वच आनीक तुवें इस्रायलाच्या देवा कडेन प्रार्थोन मागलाय तें तो तुका दिवं. तिणें ताका परतीपाळ केलो, तुज्या दोळ्यां मुखार तुज्या चाकोन्नीक उपकार मेळूं. अशें उलोवन ती आपल्या वाटेक लागली आनीक जेवली आनी तिच्या मुखार आनीक केन्नाच खोतीन भरलोली दिसोंक ना. सकाळीं ती उठली आनी सोर्वेस्पराक बुजोवन आपल्या गांवगारा रामा नगरांत पोत्तली. एकलेकान आनाक आपले बायले कडेन कुडीचो एकवोट केल्लो आनीक सोर्वेस्परान ताच्या मागण्याचो उगडास केलो. ती गोरबेस जाली आनीक दीस भरल्या उपरांत तिणें एक पुताक जल्म दिलो आनी साम्युएल म्हूण ताका नांव दवरलें. कित्याक तिणें म्हणलोलें, हांवें ताका देवा कडलो मागोन घेतला. देवाचें उतोरें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आतां जबाब दिवया. तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचें, सोर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. जबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सोर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सोवें बोळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवण दिलाय म्हूण हांव सोत मानतां. जबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बोलिश्टांचें दोंड मोडलें पूण अस्कोताचें बोळ वाडलें. पोटभर जेवलीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात पूण बुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांसटी बायल 7 पावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्यांची आवय आतां बुजवण ना. जबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सोर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. खोंडांत देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सोर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. गोरिबांक तो धुळ्ळीं ती उडयता. दुबळ्यांक तो शेणांत वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता. मानाचें आसणें तांकां नेमून दिता. जबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. खुशालकायेन उद्गार गावंक आमी उबी रावया. शुभ वर्तमानांतल्यान जेजूक आमचे मदें घेवंक तयार जावया. मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. ताची महिमा आमी देखल्या. हालेलुया, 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 हालेलुया,
सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसू लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. 6व्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रिएला दुताक एका आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें, नोमान कुरपेन बोल्लोले, सर्वेस्पो तुजें सोवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हळें, भियो नाका मारिया, तुका तो देवा सोवें कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताचो बापूय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पो देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोराण्यांचेर सासनाच्या सासनांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्ना सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलो संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो, परमेस्पराची शक्ती तुजे सावडी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तान जल्मतलो तो पवित्र भुरगो देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गोरम सांबाळला आनी वांजडी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारेन म्हळें, हें आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोण, जा म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमणें. आनी देवदूत तिचे सोडशिल्लो कडसरलो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाळी तुका क्रिस्ता. मोच्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सांत आनाचे पुर्बेचे दिसाक लागशिल्ली तयारी करता आनी आयचो विशय आमी वेंचून काडला. आमचेशी रावन सोम्या आमकां बागेवंत आना भाशेन भावार्थाची आनी कुरपेची कोर. आनी ह्या विशयाचेर नियाळ करतना मोगाच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आमी ह्या 2 गुणाचेर आमी नियाळ करुया, भावार्थ आनी कुरपा. हे 2 गूण जे सांत आनान आपणा जिवितान आपणायलोली. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, दुबावूच ना की सांत आना एक भावार्थाची ओस्तोरी आसली. आमच्या गोराब्यांनी आमी पळयता कशे परी एक शेपाय आनी एक शमाय एक भावार्थाचे कांबे जातात. जेन्ना आमी आमच्या शेपाय वा शामाचे चिंता तेन्ना कसलें चित्र आमच्या मनांत येतात. हय, आमी तांचे चिंतलेले पावटी ती आतां रोजाराची कोंत घेवन तेस कोतात. ही चित्रां आमच्या मनांत येतात आनी ती सदांच मिसाक वचपी आनी वेळा आदींच मिसान इगोजेंत येवन बसोवन घेवपी असले चित्र आमच्या मनांत येतात. आनी तशें करून आमकां हेंय उगडास येता कशे परी आमचे शमाय शेपाय बरे भाशेन शर्मा आयकून आनी परतून घरा वचून आपल्या नातवाक ते सांगता. अशें चित्र आमच्या मनांत येतात. मोगाच्या म्हज्या भावा भयणीनो, जायते काणयो आमकां आमच्या शमाय आनी शेपाय सांगताल्यो. हांव एके जाणटी बायलेक वळखता.
जी सदांच अशें म्हणटा, फादर हांव सदां तुमचे पासत मागणें कोत्ता. मोगाच्या म्हज्या इश्टानो, मागणें आनी शपाय आनी शमाय हें बारोबोर वेतात. जेन्ना हूंय शपाय आनी शमाय आमकां मेळटात ती सदांच मागण्याची मनशां म्हूण आमकां कळोन येता. आनी देवा तांचेशी आसात म्हूण आमकां अशें गमून येतात. आनी अशेंच कशें सांत आनाचें जिवीत जेजूच्या शमायाचें जिवीत आसलें. सांत आना एक भावार्थाची म्हणणारी कशी आसली. मोगाळ भावा भयणीनो, सांत आना आनी ताचो गोरकार धर्मीक मनशां आसलीं, पूण तांकां भुरगें नासलीं. जुदेवाचे चाली पोरमोने भुरगें नासप म्हणल्यार एक शिराप, एक लोजेची गोजाळ. कित्याक तांकां सोंपेपणी भोवूंक मेवनासलें. तांकां हें सोंसूंक जायना जालें की आमचे लागीं भुरगीं ना, पूण तरी आसतना भाग्यवंताना आनी जोखीम देवाचेर भावार्थ येवता. आनी देव सांत आनाचे आनी भाग्यवंत जोखीमाचो मागणें आयकता. अशें आनी एक काणी आसात की सांत आना जेन्ना मागणी करताली ती दुकान रोडली आनी तेन्ना आंच बोडवो तिका दिश्टी पडटा आनी तिका म्हणटा तूं आतां गोरबेज जातली म्हूण. जायती वर्साची मागणी आतां फळ दिवंक पावता. जायते वर्साची मागणी आतां एक मिलाग्री कशी जाता. आनी जशी आंच बुडवो भाग्यवंत आनाक एक बरी खबर दिता, भाग्यवंत आना देवाचेर पातून ही भेट मानून घेता. अशेच तरेची घडणी आयज आमकां पयल्या वाचपांत मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपांत हाना सामाल्याची आवय भुरगें नासलें. तिणें आपल्याक एक चेड्याचें देणें फावो करमून देवा लागीं मागताली आनी हाका आनी तिका देव तिची मागणें आयकता. आनी भुरगीं जातूच आना साम्यलाक देव मंदिरांत भेटयता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, हें कशें घडून येता. जाणटे पिरायेन पासून भुरगें कशें जल्मूंक येता. आयच्या शुभ वर्तमानान लेगून अंकवार मरी होच प्रश्न विचारता, अशें हें कशें घडटलें. आनी आंच बुडवो तिका जबाब दिता, देवाच्यान जायना तसलेंच कांयच ना. For nothing is impossible with God. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा, जोरी तर तुका सांजवाच्या कोण्या इतलो भावार्थ आसा जाल्यार तुज्यान दोंगर पासून हालूंक जाता. मोगाच्या म्हज्या भावा भयणीनो, सांत आनाची जिवीत आमकां उगडास करता की आमचो भावार्थ देवाचेर तीर करूंक, आमचो भावार्थ देवाचेर गोट दवरूंक. आनी अशें करून देव आमच्या सांगात आसा म्हूण ही आस्वासन आमकां मेळटा. मोगाच्या म्हज्या इश्टानो, जोरी तर सांत आना एक भावार्थाची नमुनो, तर तेच परी सांत आना एक कुरपेची ओस्तोरी. सांत आनान आपल्या मागण्यान आनी भोक्तीन देवा बापाची कुरपेन भरलोली. कुरपा भावार्था वरवीं येता. एका काळार जी बायल दुकान रोडून दुकां घडयताली ती देवाची कुरपेन जेजूची शमाय जावंक देव तिका विंचून काडटा. दोर सेवादूर्म जावन आसा एक कुरपेची जोर. आमकां पासून ह्या साक्रामेंतान उदेशी देवाची कृपा फावो जाता. आनी चड करून ह्या मिसा बलिदानांत आमकां देवाची कृपा आमकां फावो जाता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां सांत आना आनी जोखीमा भाशेन शपाय आनी शमाय आसात. हांव खरेंचपणी तांचो मोग करता काय, खरेंचपणी हांव तांकां म्हजो वेळ दिता काय,
वो जायती पावटी फकत ती जाणटी आनी धुवेंत म्हूण ताचेर विसर घालता. सदांच आमी मनान धरुया जावं जिवी ओ संपून गेल्यांत ती सदांच आमचे पासत मागणी करतात. ह्या नियाळ आयच्या दिसा नियाळ करतना हे दोन वस्त आमी मोतीन धरुया. पयली सुवातेर जेन्ना आमी जेजू वांगडा आसतात आमच्या जिवितान मिलाग्र्यो घडटात, पूण फकत भावार्थ आसलेली भावा भयणी त्यो मिलाग्री अणभवूंक पावतात. थोड्यांक तें फकत सादें कितें दिसत, पूण भावार्थ्यांक तें एक देवाचें बेजांव व देवाची एक मिलाग्री कशी. देव सदांच आपल्या मनशां कडेन उलयता. दुसरें म्हणल्यार जेजू आमकां सगल्यांक मागण्याची मनशां जावंक आपयतात. तर मोगाच्या म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना मागुया आमी देवाची बोड आनी कृपा की आमी सदांच सांत आना भाशेन एक भावार्थाची मनीस जावंक, एक कृपेची मनशां जावंक आनी देवाचे राज आमच्या जिवितान आमी आमच्या जिविता वयर आमी परगटूंक. हेच कृपा आमी ह्या मिसांत वांटो घेतना आमी मागुया. उबी रावून आमची मागणी आमी देवाक उबारुया. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस, आमचो गोवळी बाप फिलीप नेरी फेरांव, याज्ञिका आनी मोटवाशां पासत तांच्या संस्कारा वरवीं ते कृपेवन जावंक आनी आपले पोरचेक दोर संस्काराची वळख दिवंक भावार्थाचें कुटुंब घडोवन हाडूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून घे. सरकारी वडिलांनी दुडवांच्या फोर्सार आपल्या कुडीच्या बळाचेर पातयन न्हय, पूण देवाचेर भावार्थ दवरून स्वतान नितीन आपले पोरचे सवे वावर करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी आमचो कुटुंब भावार्थाच्या बुन्यादीर बांदून आमच्या कुटुंबीक जिविताचो माज जेजू क्रिस्त म्हूण सोत बांदूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी आयज ह्या मिसाची मांडावळ कोत्तल्या कॅरेझमॅथीक आनी आत्मीक भावा भयण्यांच्या जोम्यांच्या वांगड्या पासत मागुया. देवाचें उतर परगडटना ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणें तीं जियोंक आनी तांचें जिवीत भावार्थाचें आनी कृपेचें जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून
आमच्या गांवच्या तरणाट्या पासत मागुया. पवित्र सभेचे भावार्थाचे मजबूत खांबे जावन पवित्र सभेच्या वावरान ती मिसळ जावंक आनी क्रिस्ती भावार्थाचे पोरगोटनात ते जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Loyal Baba, Loyal Baba, आमचे मागणे तू ऐकून घे. आमचे मागणे तू ऐकून घे. इल्लोसो वेळ लोगीच रावून आमचे मागणे आमी देवाक उबारुया. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. उंडो आनी सोरो हांच्या कुटुंबान देवाच्या आशिर्वादान फावो जाल्ल्या भुरग्याक तांणी देवाक भेटयलें. हो उंडो आनी सोरो देवाक भेटयतना आमचें जिवीत आमचो कुटुंब देवा बापाक भेटोवया. दाना तयारेच्या वेळार गीत करूया. C30 पेज 41. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावन म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मनेक आमच्या अनाख्या पवित्र सभेच्या दावान सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा देवा, तुज्या भक्तांचे मोहिमे खातीर हे वाकाणीचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मलपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायल्यांक उपजून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बोळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे
तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुश्या पासत ते वावरतले. हें म्हज्या उगडासात करात. भावार्थाचो गूढ गावून परगोटुया. सोम्याचे आमी बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोगटीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेच पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरे आमची गवळी बापा, आ सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पोळसुळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्ताची केरीत भाशेन म्हज्या गोडच्याची, म्हज्या भावा भयणीची, माशेनाची जाणें आयज हे मिसाची इंतस हांव भेटयलां. मांडावळ करतले हे जोमे कॅरिझमॅटीक आनी ओत्मीक भावा भयण्याचे वांगड्याची दुरेका हे पवित्र सुबेच्या वांगड्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मायदेवाची माई सांगाती तिचो पोती बागयोन सुसे बागयोन धर्मदूत आनी सोरकाळी तुका मानूल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गांवांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. पवित्र आत्म्याच्या
आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलोले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यां ती सुभागी. सुम्या तुझे बरी बरी वचन म्हाका पावना, पूण तुज्या काजरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादाच्या वेळार गीत करुया. D15 पेज 55. D15 पेज 55. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, पवित्र स्नानान तुवें आमकां तुज्या देव स्वयंभांत वांटो दिलाय आनी आतां भाग्यवंत आनाच्या उगडासाक आमी घेतलेल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं
तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडयलोय. स्वर्गार पावलोल्या आमच्या भावा भयणी पोरी तुजे कायदे ह्या संवसारांत मोगान पाळूं. पवित्र जाली आमची काळजां तुज्या मोगान वाडत वचूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगल्यांनी दिवी घालची. भाग्योंत आना आमची आस्कारींची मागणी. भाग्योंत आना आमची आस्कारिणी लागीं मागणी. बो भाग्योंत आना आमची आस्कारीण तुजे मुखार आमी खालतिकायेन आजीर जावन तुका आमी मान दितात. तुज्या वोडत्या जिविता खातीर देवान तुका व्हडलें भाग दिलें. भाग्योन आंकवार मारयेची आवय जावंक तुज्या सुगुणी आनी श्रेश्ठ जिविता खातीर देवान तुजे वरवीं एक व्हडलें देणें मनशा कुळाक फावो केलें. सगल्या वस्तुऱ्यां भितर सदैव तूं वस्तुल्ली तुजी दूख आंकवार मारी. बो भाग्योंत आना म्हाका तुजी बो भाग्योंत आना म्हाका तुजो पूत कसो गे. तुजे देवाचे मोगान तुवें वाडयल्ली. तुजे मांडवेर बसोवन त्याच एकल्याच देवाच्या मोगाची गोडसाण अणभवंक म्हाका शिकोय गे माये. सगळ्या म्हज्या पातकाची वळख घेवन आनी दूख धरून तुजे दुये पोरी कुरपेन बोल्लोली हांव जावंक निर्मी. अशे तरेन एक दीस तुज्या सांगाता सर्गीचे राजान तुवें बोरवासो धरलो. त्याच एकल्याच देवाचे आमकां सोडवण फावो केल्ल्या जेजूचे तुजे दुवेचे आंकवार मारेचे आनी सगळे सांता भक्ताचे रूप पळोवंक आमकां निर्मी. आमेन. मोजोत आनी उपकार मागोवंक मागणें. ओ बो भाग्योंत आना तुज्या लागीं मागतल्यांक तूं मोगान आनी काकलुतीन जाप दिताय. आमच्या जिविताचे कश्ट आनी दूख तुजे पांयां सोडशी आमी घेवन येतात. आमचेर तुजी दोयाल नदर घाल गे माये. ह्या वेळार बोरवशान आनी भावार्थान बरोवन ही म्हजी विनवती हांव तुज्या पांयां सोडशीन दवरतां. ह्या वेळार तुजी गरज सांग. तुजे मोगाळ दुवे लागीं मागून आनी तुज्या उपुरबायचे जेजूक फुडें घालून म्हाका उपकार फावो कर गे माये. खेरीत तरेन सगळे वायट जिविताक फाट करून भाग्योन जिविताच्या रस्त्यार हांवें चलोवंक म्हाका शिकय. हे तरेन तुज्या सांगाता सासणाच्या जिविताक हांव पावो सोर कर. आमेन. भाग्योंताना आमचे खातीर तुजे दुवे लागीं विनोती कर. आमेन. भाग्योंताना आमचे खातीर जेजू लागीं विनोती कर. आमेन. आशिर्वाद घेवया. भाग्योंत आनाचो आशिर्वाद तुमा सोमेस्तांचेर आसूं. बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद देवंक तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमचे समुदायाचेर हांव उरूंक तुमचेर सदांकाल अशें जावन